गोवन वार्ता लाईव्हच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. राज्यातील अनुसूचित जातीसाठींचा एकमेव राखीव मतदारसंघ म्हणजे पेडणे. या पेडण्याचं प्रतिनिधित्व मनोहर आजगावकर करतात, जे सरकारात उपमुख्यमंत्री आहेत. एवढं करूनही याच मतदारसंघातील डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचा एकमेव पुतळा दुर्लक्षित कसा काय राहतो असा सवाल उपस्थित झाला आहे. मगोपचे नेते प्रवीण आर्लेकर यांनी या पुतळ्याची दैनावस्था पाहिली आणि ताबडतोब बाबासाहेबांच्या पुतळ्याला आदरांजली वाहण्यासाठी लागणारी लोखंडी शिडी उभारून ही गैरव्यवस्था दूर केली. बेगीतल्या बेगीनूच त्यांनी ही सी डी घातली. एका लागून हांव पयलीं प्रवीण आर्लेकर सराचे धन्यवाद म्हणटा की ताणें कांयच वेळा भितर हे केलें. आमकांय कळोंक ना की ही सी डी केन्ना जाली ती. म्हाका काका येवन म्हणूंक लागलो की सी डी घातली. आमी आतांच उलयताले ते गजालीचेर आनी जाले. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराच्या बद्दल म्हणपाक गेल्यार खुबश्यो गजाली आसा. हे सगळ्यांक खबरच आसा. आयच्या बुकांनी येता सगळ्यांचेर खबर आसा. आनी खूब लोकां खातीर सगळें केलें. फक्त एस सी समाजा खातीर न्हू, पूण सगळ्या समाजा खातीर, महिलां खातीर ना म्हणू नाका, जाणट्यां खातीर, सगळ्यां खातीर एक तेणें वेवस्था करून दवरली आसा. तेजो विचार पयलीं आसलो की आयज न्हू, ते आयचें चिंतन जालो, तो सदांच फुडलें चिंत्तालो आनी फुडल्या दृश्टीच्यानचेर तो चलतालो. ते खबर आसलेलो आयज समाजा खातीर हांवें कितें रिजर्वेशन दवरूंक ना की फुडें समाजाक खूब त्रास जाताले. खूब भुरग्यांक शिकपाक सारके त्रास जाताले. खंय फुडें पावचें ना, तांकां संदी मेळची ना, तांकां हात मेळचो ना. आयज शिकलेल्या भुरग्यांक आवय बापूय जर तांचो शिकलेलो आसा तांकां त्रास जायना. जर तेजो आवय बापूय डॉक्टर आसा ती तांकां भुरग्यांक गायडलायन्स दिवंक शकता की बाबा तूं डॉक्टर जावंक शकता, ही लायन तूं फील जावंक शकता. पण आमच्या समाजान अशें आसा की आमची पयलींची पिढी आसा ती शिकोंक ना, चड शिक्षणीक ना, की आमकां खूब आमकां सांगपी कोण ना जाले, तांकां सांगपी कोण ना जालेलें आसा. म्हणून हे रिजर्वेशना खातीर एक एक टायपचो एक मदत कशी मेळटा की एक इतर समाजाचो भुरगो फुडें समज फुडें सरोंक शकता. आनी खरेंच आयज तुम्ही ह्या शॉर्ट नोटिसान तुम्ही सगळे जाण पावले म्हणून तुमचे सगळ्यांचे आभार म्हणता. बाबासाहेब आंबेडकर, आयज हांगासर म्हाका एक धाकटीशी संदी दिल्ली आसा ती हांवें आयज पूर्ण केल्ली आसा. ती हांगासर रेलिंग आनी तांकां सी डी जाय आसली ती म्हाका खूब उमेद भोगता. कितें हे म्हाका तेंच्यांनी सांगलें आनी हांव कितें तरी काम करूंक आनी फुडें सरलो. आनी इतली उमेद दिसता कितें आमचो बाबासाहेब आंबेडकराच्या कामांसूनच हांव असो फुडें सरतलो. आनी फुडें हांव खूब अशे गरीबशे लोक आहा पळय, ते गरीब लोक हांगा पेडण्यान अशें दिसचे ना केन्नाच, म्हाजो असो विचार आहा. आनी हेज्या पयलीं हो आमचो पेडण्याचो राखीव हे आमचो मतदारसंघ जाल्यार हांगासर खुबशे अशे मिनिस्टर जावन गेले, डेप्युटी सी एमूय जावन गेले, पूण आहा आजुनूय डेप्युटी सी एम. पूण अशें तेंच्यांनी हे लोकांचे केन्नाच कितें जाणीव आहा ती केन्नाच घेवंक ना अशी. तेंचो विचार कितें आहा गरीब लोकांचो, गरीब लोकांक कशें हें करूंक जाय, तेंच्यांनी हांकां केन्नाच असो हेल्प दिवंक ना. अशें हेज्या फुडें फाल्यां सकाळ हांव जालो केन्ना जाल्यार हेज्या फुडें अशें केन्नाच जावचें ना. गरीब लोकांक लागून आनी तशेंच पेडणेकारांक लागून हांव सदांच फुडें आसतलों.